आई 7 सप्टेंबर आनी सोगला तुमका मुगे जिकोन हिंदू फ्रेंड्स आहाय चोय तेंक सोगला हैप्पी गणेश चतुर्थी। सो हांव आयज मुगे फ्रेंडा थिंग गेलोलें, मुगे कॉलेज फ्रेंड तें, सो तेमगे गणेश चतुर्थी गेलो हांव। आनी हेचे आतां येयला, आनी मुगे हेचे फाल्यांचे दिसा रेडी कोतालें। फाल 8 तारीख, हाल 2 फेस्त आहाय आमकां। एक म्हळ्यार आमगे चिंचिनी फेस्त, आनी दुसरें वेलंगनी सायबिणीगे फेस्त। आमगे फाल मीस 5 सावन स्टार्ट सकाळीं, मॉर्नींग 5 सावन, आनी आमगे आजून कांय डिसायड जाल ना खुंच मिसा वचपा तीं। चड कोन आमी फस्ट मिसा वयतलीं 5 o'clock, ऑर एल्स 5 o'clock तरी वचनाय जाल्यार 6:30 मिसा वयतलीं, बिकॉज फाल म्हाका लीव मेळना आनी हांव ड्युटी वचपाचें। सो म्हाका बेगीनू मिसा वचपाक पडटलें आनी मागीर ड्युटी वचपाक पडटलें। बट स्टील हांव ट्राय करतलें म्हाका हाफ डे मेळपाक, बिकॉज म्हाका मुगे फॅमिली 12 डे स्पेंड करूंक जायो। सो चोया दाखय तुमकां फाल्यां आमगे दीस केशो वयतो तो। हाय, सो चिंचोणकार हांय तेंकां सगळ्यां हॅप्पी फिस्ट ऑफ आ लेडी ऑफ होप, आनी प्लस सगळ्यां हॅप्पी फिस्ट ऑफ आ लेडी ऑफ वेलंकनी। सो आमी फस्ट दिसा वचपाक सोदतालीं, बट मागीर सामकें डिसायड केलें सेकेंडू दिसा सुसेगाद या म्हूण। सो हांवें तुमकां काल सांगलेलें की म्हाका लीव मेळना आनी म्हाका हाफ डे तरी आपयल म्हूण, बट गॅस वॉट, लीव मेळ म्हाका। सो हांव आतां सद्या घराक आहा, कामां वचपाक भायर सरलें, चिंचिनी क्रॉस केलोलें, मागीर म्हाका कॉल येयलो ब्रदरा गेलो की तो म्हणपाक लागलो एडजस्टमेंट जाला, तूं येना जाल्यार आसूं। मी सेकेंड मिसा गेलोलीं जें 6:30 आसलोलें, आनी मागीर तेजे फाटलें इन फोटो बी काडले। ओके, हांवें आनी मुगे भयणीन जे ड्रेस घायले ते आमी दोगांनी ऑनलायन घेयले, सो लिंक हांवें डिस्क्रिप्शनां दिलो आहा, कोणाक लायक जालें जाल्यार ते चॅकआउट करे। आनी आमी आतां हेचे सगळे रेडी बी केले आमगेले आनी आतां बसले। सो आमगे आयज मेनू म्हळ्यार पुलाव, चिकन, बीफ, चाव चाव आनी कस्टर्ड। सो जालें, आतां मातशें शब्दांची येतोली आनी मागीर फेरया वयतली सामकीच। सो आमचेन फेरया वचपाक आसलोली बट वचपाक मेळना, एक म्हळ्यार सारको बरो पावस येवपाक लागलो ताका लागून गेलो ना, दुसरें म्हळ्यार म्हाका तोंड जाली, मे बी सॉफ्ट ड्रिंक बी पिलो ते ताका लागून जाला आसतली। सो इवनींग टायम आमगे तो धाकटे मातशें ना चेड बी येयल्लो, धाकटो आहा तो येयलोलो फ्लॅवीक, सो तेजे बरी मातशी अशें करून खबरो मारल्यो, आनी मागीर तो गेलो म्हणटरी मागीर थंय तोंड जालो म्हूण हांव सोमतें न्हिदोलें। सो फेरा आतां एक वीक पासून, मे बी हाल पर बी केन्ना फेऱ्या वयतलें चोया। आनी व्हिडियो एंड कोता, डू लायक एंड शेयर एंड सबस्क्रायब टू माय चॅनल, सी यू द नॅक्स्ट वन, टील दॅन बाय।